दूधसागरच्या दोंगुल्ल्यांनी आणि कर्नाटक बॉर्डर वाठारात घसघशीत पावस पडलो. उदक देविल्ल्यान साकोर्डा देऊळमळ वाठारांतले रगाडा न्हंय वयलो पूल उदका पोंदा गेलो. परिणाम पुला वयल्यान येरादारी करप्याचे भोव हाल जाले. ह्या उदकाक लागून कुळागरांतल्यो केळी माडयो हुमटावन पडल्यो. शेतकारांनी बागायतदारांक बरेच लुकसाण जालें. साकोड्डेचे द्रौपदीन सांगलें. पंचवांगडी महादेव शेटकार म्हणटा पुलाची उंचाय कमी आशिल्ल्यान दर वर्सा हुंवार येता, लोकांचे हाल जातात, लोक आड्डी मारतात म्हण आमदारान पुलाची तपासणी केली, पूण फुडें खंयचे कडेन कांयच ना. शेवटाक सरकारी काम 12 म्हयने थांब हे म्हणीचो अणभव येयल्ल्याचे पंचान सांगलें. रातीत पडला आणि इतले उदक भरले, कुळागर सगळे बुडून गेले तुमचे. आणि ती केळी बी पडले काय कितें पडले न्हू? कितले नुकसाण जालां? लुकसाण चड जालें तुका? जालें न्हू? अशें पयलीं केन्ना जातालें? अशें केन्ना पयलीं जातालें? जाता म्हटल्यार जाली 2-3 वर्सां. हांगा उदीक पावता. वयर पावता. आतां मेसेज दिला. आणि हांगा कितें म्हणटा एरियेक? हांगा शिवडे म्हणटा. शिवडे. अशें ताका पिपो म्हणटा हेका. म्हटल्यार अशें आमी शिवड्यात म्हणून सांगता. आणि आनीकूय उदक भरता. सध्या उदकाचो जोर इल्लो वाडत आहा. आनी वाडटलें उदक. वाडटलें. तुमचे कुळागर हें भाजी न्हय आनी बोयरा खाया तें बुडलां. वयलें बुडलां सगळें. वयर सगळें बुडलें. ते आमचेच ते. पूण आमकां लुकसाणी खूब जाली. हांगाचो हो पूल आसा म्हणटा ताका देऊळमाळ पूल म्हणटा. आनी हो दर वर्सा पावसाच्या दिसांनी सादारणपणे 2-4 फावटी असो बुडटा. जशें चड उदक आयलें किंवा बुडटा. आनी हांगासर एक 5-6 घरां लागीं आसा, तांकां चड तेजी झळ बसता किंवा तांकां मागीर दुसऱ्या वाटेंतल्यान बरें पयसून लांबसून येवचें पडटा आनी त्रास जाता. आनी हेका पुराय काय कोण कंट्रोल करपाक शकना. पूण पुलां बिलां बांदपाक जाय. आनी गव्हर्मेंट दर वर्सा तें गव्हर्मेंटाक खबर आसा हे सादारणशें 1970 सुमार पूल जावपा जाय अंदाज. तेच्या पयलीं जावपा जाय. पयलीं हांगा साळुगराची मायन चलताली आनी ताका तो त्रास जातालो. त्या वेळार साळुगरान बांदलां अशें म्हणणे लोकांचें आसा. आनी फाटल्या एक 5-6 म्हयन्या फाटीं आमचो स्थानीक आमदार बाब गणेश गांवकार ताणें हेची पाहणी केल्ली आनी रेजोल्युशन घेवन हे वेगळे पूल शॉर्टकट लांबच्या लांब बांदया अशें ठरलेलें. पूण नंतर ताजें कितें खंय पत्तन पावलें हें काय कळोवंक शकलें ना. तशी गजाल आसा. पळयत जाल्यार हायट जी आसा ती ह्या पुलाची खूब कमी आसा. आनी इफेक्ट जाता तो पावसानूच जातालो. हय, पावसानूच. आनी एरवी कितें आसा बाकी ह्यो आतां रेलिंग बांदलेल्यो आसा हालींच्या तेंपार. ताजो काय प्रॉब्लेम ना. तेन्ना महादेवराव देसाय माजी सरपंच आनी माजी जेडपी तेणी बी मागणी केली रेलिंग घाला आनी बरें करा म्हणून. आनी ते रेजोल्युशन बी घेवन मागीर नंतरच्या काळान ह्यो गजाली घडल्यो. सकयल आसा न्ही? हय, खूबच सकयल आसा. पळयत जाल्यार मोठे तर डिमांड कितें आसा लोकांचो? लोकांचो डिमांड म्हणजे बरें डेव्हलपमेंट जावपूच जाय. डेव्हलपमेंट जाल्या शिवाय गांव सुदरतलो कसो? तेची बरी हायट घेवन ताका पूल बांदपाक जाय. सादारण आनी 2 मिटर हायट दिली जाल्यार हो प्रश्न मिटता. हेज्या वयर जावपाक जाय तें. ही लोकांची सगळ्यांचीच मागणी आसा. आनी ते गव्हर्मेंटाकूय खबर आसा. पूण गव्हर्मेंटाचें काम कितें? सरकारी काम 6 म्हयने थांब कसल्यो खबरी. तो हायटूय मेळपाक जाय आनी मातशी रुंदाय मातशी वाडपाक जाय. हय, निश्चित. हो पूल सोडून दुसऱ्या सायडीच्यान पूल जाय जाल्यार होय यूज जातलो आनी डबल रोड जातलो. तो पूल म्हणपाक जायना. दुसरो हो आसून तसोच धरून दुसरे कडेन बांदपाचो. आतां जमनीच्यो जागा तो एक्वायर करच्यो पडटा. ताका लागून मागीर हेजेरूच बांदलें जाल्यार तरी चलता. पूण रूंद जावपाक जाय पूल. हय, रूंद जावपाक जाय आनी रूंद जावपाक जाय. भाई हांगा पावस पडलेले फावटी हांगासर उदकाचो प्रॉब्लेम जाता असो. पावस पडलेले फावट अशें न्हू. जोर जेन्ना हुंवार येता हुंवार येता त्याच टायमार ह्यो गजाली घडटा. म्हणजे वर्साक 2-4 फावटी ह्यो गजाली अशी स्थिती जाता. वर खंयच्यान येता? हो वयरच्यान आमचे अनमोड घाटाच्यान उदक येता न्हू तें. आनी दुसरो दूधसागराचो एक फाटो ताका मेळटा. हांगा साकून बळकण्याचे विलेज किंवा वाळपय बी खूब लोक अशे वयता. तांकां हो हें जाता. लास्ट टायमाक तो आमचो ब्रीज फूल 1 इयर हें केलो अंडर रिपेर आसा. तेन्ना तर लोक कंप्लिटली हांगा साकून वयताले. आनी ही एरिया ह्या अर्दान हो रोड वचपाक शॉर्टकट पडटा. हय, वर रोड बळकणे वचपाक शॉर्टकट पडटा. आनी हे रोडान खंय वता? ह्या रोडान लोक देवमळ म्हणून वाडो आसा आनी तेज्या मुखार बळकणे म्हणटा तो गांव आसा. लोक गवण्याचे लोक सुद्दां ते हेवटेन धारबांद फोंडा वयता ते ह्या वाटेन प्रिफर करता शॉर्ट म्हणून. जवळ जवळ 2-2.5 किलोमीटर शॉर्ट आसता बळकणे.